खूब वर्सां जाली हे ओल्ड बोरी ब्रिज आनी एक वॉटर ब्रिज हे उदकान आशिल्ले आनी खंय तरी आमचे जे एसी आतां आमची सान्नाबाय जी आसा एलॉंग विथ कॉन्ट्रॅक्टर आमी एक निश्चय घेतलो की हे काडपाक जाय आनी आज हे स्ट्रक्चर काडून असो टेंडर केलो की ते आनी आमकां परतून आमी सेल करपाचें ना. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर भितर टेंडर काडून एलवान मॉडेलान घातलें की स्ट्रक्चर काडपाचें, तेणी विकपाचें आनी आमकां कितलो खर्च दिवपाक जाय ते आमी दिता म्हूण तशें आमी टेंडर काडलेलो आनी आज आमी सक्सेसफुली हे दोनूय ब्रिज जे कितलींच वर्सां काडूं शकूना हंड्रेड हे आमी काडलेले आसा. आज हे प्रिलिमिनरी इन्स्पेक्शन दवरलेलें कित्याक हांव पळयतालो, तुमी पळयतले हांगा दोन स्ट्रक्चर आहा, हे सायडीन आनी ते सायडीन. It was build reconstructed by Richardson आनी कोण तरी बॉम्बेचे party 1963 after the Portuguese when they were leaving bombarded the bridges आनी डिस्ट्रॉय करून गेले आनी तेन्ना भारत सरकारान 1963 हो टेम्पररी रिहेबिलिटेशन ब्रिज केल्ले. कितें करपाचें कित्याक हो स्ट्रक्चर एक मॉन्युमेंट कसो आमकां आसा दोनूय सायडीन आनी हांव फाटीं रोहन बाबाक रिक्वेस्ट केलो की we should make it a touristic spot.